गोंयची संस्कृताय सणा परबांनी भरिल्ली आसा. कसलोय सण आसूं सगळ्याक खोशयेचे लार येता. नाताल हो क्रिस्तांव भावांचो व्हडलो सण. साश्टी म्हालान नातालाच्या दिसांनी वेगवेगळ्या तरेचे गोठे तयार करतात. फाटली 2 वर्सां कोवीड महामारीक लागून गोठे तयार करपाक पावूंक ना, पूण अंदू बेतालबाटी, सेरावली, मुगूळ, नुवे सारख्या वेगवेगळ्या वाठारांनी खासा गोठे तयार केल्यात. हे गोठे पळोवपाक लोकांची गर्दी आसता. ही बस मंगळवारच्या नांवान आमचो आस. सगळे गोंयच्या लोकांक, आमच्या मंगळच्या तशें आख्या गोंयच्या लोकांक क्रिसमसाची उन्हान पडी हांव उलयता. आनी आमी हो क्री बस मंगळ म्हणून हो हिंगा आमी घट करताय. हे पाटी आमी नवे पाट करताय, पूण 2 वर्सां कोविडा लागून आमकां करूंक मेळो ना. हें गव्हर्मेंट हे प्रमाणे कांयच प्रमाणे मागीर ताका लागून आतां हे फाटी आमी मुखार सरले, भुरग्या सगळे उमेदीन भायर सरले हो आमकां घट करपाक हे फाटी. आनी आमकां हो बरो एकदम सक्सेस जालो जालो. आनी आमी लोकांकूय एपील करताय म्हज्या जाते भाशेन, तुमच्या भुरग्यांक एफर्ट सोंपा येवचे हिंगा. आनी हिंगा म्हूण न्ही सगळे सुवातेरी गोंयांत गोंय गेले जितले भुरग्यां तांकां एप्रिशिएट करचें म्हज्या दुसरे फाटी करपाक लागून तांकां उमेद हाडची. आनी ताका लागून हे दुसरो म्हणलो आमकां हिंगा जायतें ट्रॅफीक बी जाम जाता ना न्ही. आनी आमकां पुलिसांक गेलो सदां सपोर्ट आसता. आनी तेच भाशेन लोकां कडेन आमी मागता मातशें जेन्ना एक्सिडेंट ट्रॅफीक जाम बी जाता जाल्यार आमी हेरें करताय हेंच कोण ट्रॅफीक फॉलो हें करपाक, पूण लोकांनी मातशें कॉपरेट करचें आमकां पासयेंट घेवन. आनी सगळ्यांक आमी गोंयच्या लोकांक हॅपी